मोगाच्या बावा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाड आईच्या समोरुमाचो निश्कोडोण बाळकांक निरअपराधी बाळकांक चो दीस आयज आमी समोर उमतां आनी की वाचपां धरून आनी आयचो विशय मनान धरून आयज आमच्यान कितें घरा व्हरूंक जाता. पयले सुवातेर तुमी आयकल्या आसतली काणी. एक पावटी एक पोती एक गोरकार आपल्या पोतिणीक एक भांगाराचो नेकलस तो घेवन आयलो आनी भांगाराचो नेकलस घरान पावतच पोतिणीक दिता आसतना ताणें म्हटलें, पोतिणीन म्हटलें, आयज अकस्मात तो भांगाराचो नेकलस कसो तूं घेवन आयलो, कितें कारण? आनी तो म्हणोंक लागलो, दिस 4-letter word somehow appealed me to buy you this golden necklace. ही 4 उतरां लेतरांची उतर हांवें वाचलें तेन्ना म्हाका दिसलें तुका एक भांगाराचो हार घेवचो. आनी तिच्या पोतिनीन म्हटलें, इज दॅट 4-letter word love, LOVE? आनी पोतीन म्हटलें, नो, दॅट 4-letter word इज सेल, SALE. सेल पडलोलो देखून हांवें तुका हो नेकलस हाडलो. मोगाच्या बाबा भयणो, आयच्या दिसाक ही 4 लेतरांचें उतर हेरोदीक न्हीद दिना. ही 4 लेतरांचें उतर हेरोदीक आख्खो गाबोरता, तो भियेता. कसले? एंड दॅट इज फियर, FEAR, भिरांत. आनी कसली भिरांत की आनीक एक राजा कोण जावचो आसा. ताका न्हीद पडना, कित्याक तो राजा रावूंक आनी मरूंक सोदतालो तसोच. आनी ही जेन्ना भिरांत पडटा, इनसेक्युरिटी ताका जाता, और राग ताका येता आनीक कोण राजा जावचो आसा हें पडोवंक ताच्यान जायना. तो कितें करता? सगल्या बाळकांक 2 आनी उणे तांकां मारता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आयज कितें आमी करूंक जाता? हेरोद इतलेंच करिना. इतिहासान वाचलें जाल्यार आमकां मेवता ताणें खूद आपल्या बायलेक मारली, आपल्या 2 भुरग्यांक मारले, आपल्या दुसऱ्या सोयऱ्यांक मारलें. कितें दाखोवपाक? वेन अ मॅन इज इन फियर, इनसेक्युरिटी आसता तेन्ना तो कितेंय करूंक जाता. आयज आमच्याय जिवितांत जायती भिरांत आसतली. हेरोदी भाशेन कसली? तो वयर चडलो जाल्यार हांव सोकलाक पडटलो, ताका वयर जिवितान येवंक दिवचें न्हय. जावं कामाच्या जाग्यार ओ दुसरे कडेन हांव भियेतां, दुसरो कोण आनीक फामाद जायत, दुसरो कोण आनीक वयर येयत, आनी ताका लागून हांव घडये हेरोदी भाशेन दुसऱ्यांक कोबार करूंक सोदतां. आयज कल्चर ऑफ लायफ, जिवीत दिवपाची संस्कृती आमी दिवया. आनी भोव करून आयच्या दिसाक हेरोद आमचे मदें ना, तो सोंपलो, पूण आमी हेरोदी भाशेन जावंक जाता. केन्ना? आयज घडये निरअपराधी बाळकांचो आमी उगडास करता. आमच्याय समाजान जेन्ना आमी बाळकांक, भुरग्यांक आदार दिना. एक कॉलेजीचो भुरगो म्हाका सांगतालो, फादर, आमी गरीब न्हय, आमी खूब गिरेस्त, आमचे लागीं 2-3 बिजनसां आसात. म्हजी मामी एक बिजनस चलयता, म्हजो डॅडी 2 बिजनसां चलयता. पूण जेन्ना राती येतात झगडीं जातात. हांव नकळो, वाय दे आर फायटींग, फॉर वॉट दे आर फायटींग, कित्याक लागून झगडटात? सगलीं आमचे लागीं आसा. घरान रावपाचें कशें दिसना, घर सोडूंक दिसता. कसलीं झगडीं, आनी दोगांयनी शिकलोलीं. मोगाच्या बाबा भयणो, आमच्या घरान आमी हेरोद जाता, केन्ना केन्ना झगडीं करता. जिवीत जिवपाचें आमच्या कुटुंबान ह्यो असंस्कृताय आसना. जेन्ना आमच्या कारखान्यान कोणूय ल्हान भुरगो काम करता तेन्ना त्या बरोच ताचें शिकपाचें आसता. पूण आमच्या कारखान्यान, आमच्या फॅक्ट्रीन, आमच्या शॉपान काम करता, तूं दुसरो हेरोद जाता, ताका शिकोवपाचे बदलेक काम करून घेता. आयज तूं एक दोतोर हेरोद जावंक शकता. जेन्ना जिवीत दिवपाचें ताचें मिसांव कार्य आसता तेन्ना हो दोतोर वायट बुद्धी दिवन हो एबॉर्शन, हो दुसरे कामांनी ल्हान भुरग्यांचें जिवीत सोंपयता. एक नर्स हेरोद जावंक शकता, एक आवय हेरोद जावंक शकता, एक बापूय, एक फ्रेंड हेरोद जावंक शकता. जेन्ना असली नाड बुद्यो, असल्यो वायट बुद्यो दिता आनी संस्कृती जिविताची न्हय पूण मरणाची संस्कृती पसरायता. आयज आमी विचारया, खरेंच हांव म्हज्या जिवितान हेरोद जालां काय? हांव म्हज्या जिवितान
हेरोद जाला काय जेन्ना सगल्यांक वायट उलयता, दुसऱ्यांक मारता, दुसऱ्यांक बरे भाशेन आदार दिना उलोवपाक, आयच्या काळार आय एम दॅट न्यू हेरोड, आयच्या काळार हांव हेरोदी भाशेन वावुरतां. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो, बाळकांचेर आमी नदर मारुया. बाळकांक मारली, तांच्या हातान कांयच आसूंक ना. दे डीड नॉट हॅव अ चॉयस. तांचे लागीं हो चॉयस आसूंक ना. तांच्यान कांय उलोवपाक जायना, तांकां मरोंकूच पडलें. आयज कितें शिकयता, आमच्याय जिवितांत जायते फावटी आमी कुरीस सोंसतांव, आमी दूख सोंसतांव, आमी कोस सोंसतांव, आमचे लागीं चॉयस घोडे आसचो ना. कालच्या दिसा कोण म्हणटालो, फादर म्हज्या मांयक स्ट्रोक मारलो, चॉयस ना. कोणाक घोडे एक्सिडंट जाता, दूख अकस्मात घरांत येता, चॉयस ना. कोणाक घोडे आनी कितें जाता, आमच्या घरांत ट्रेजेडी जाता, कोण मोत्ता, चॉयस ना. कोणाक आनी कितें जाता, कोणाची सर्वीस सुट्टा, घोडे चॉयस ना. मोगाच्या बाबा भयणो, ह्यावूय बाळकांक चॉयस आसूंक नासलो. आनी आयज आमच्याय जिवितांत जायते कुरीस घोडे येतले, वी डोंट हॅव चॉयस, आमचे लागीं चॉयस ना. आमी कितें जावपाक जाय, बिटर ऑर बेटर. आयज हेरोद राजा कितें चॉयस नासलो तांकां. आयज आमकांय मोगाच्या बाबा भयणो, आमच्याय जिवितांत जायते कोश्ट कुरीस येतात, चॉयस ना. चॉयस ना. बोकरून पिडा, एक्सिडंट, सर्वीस वेता, आनी कितें जाता, मरण येता, देर इज नो चॉयस इन दॅट. तरीक आसतना आयचे पयले वाचप, आमचो देव उसवाड. हो उसवाड आमच्या मनांत आमी घेवया. आमी स्तोत्र वाचलां. सुकणी सुटोन गेली, कुशालकायेन गेली, फ्रीडम, स्वतंत्रताय तांकां मेळ्ळी. आयज मिसाक तूं घरा वेताना, आयज तुकाय सांग, जायत्या वस्तूंनी घोडे म्हाका चॉयस ना, बट आय हॅव अ चॉयस टू बी अ बिटर पर्सन इन दॅट ऑर अ बेटर पर्सन. एक बरो मनीस हांव जावंक शकता, ओ वायट मनीस जावंक शकता, देवाचेर पिणगूंक शकता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. आमच्या जिवितांत कुरीस येतात, आमच्यान कांयच करूंक जायना, तेन्ना हांव कितें जाता, एम आय अ बिटर पर्सन इन दोज सिट्युएशन, आय बिकम अ बेटर पर्सन इन दोज सिट्युएशन. आमी बरे भाशेन बेटर पर्सन, बरे मनीस जावंक ह्या मिसाचे भेटेन आमी कोतकोत्यान मागुया.